दिवसाची आस्काऱ्याची परबेची 9 दिसांची तयारी आमी सुरू करता आयज थावन आनी ही परबेची तयारीक तुमकां सगल्यांक आमच्या गोंयकारांक माये मोगाचो येवकार आमी दिता। आयज नोवेनाचो पयलो दीस 7 तारीख म्हणल्यार 9 दीस आमी भेटयला आमच्या दिवसाच्या पवित्र पुस्तकाच्या आनी सेवाधर्मीक वावरा पासत ह्या मिसाचे मुखेल पाद्री प्रवचन करपी आनी मीस भेटोवपी आमचोच पातकूर सांकवाळचो फादर रॉबलन मास्कारेनस तांकां आमी हे मिसाचे भेटेन आनी तुमकां माये मोगाचो येवकार आमी दिता। Babače, ani potače, ani povjetratmjače lave. Amen. Sove spotumče, sove asu. तुमची सोवे आसू। मोगाळ भावा भयणीनो, आयज तावन आमी आमच्या गोंय दामामाच्या महाप्रांताच्या आस्काऱ्या सान जुजे वाजाची दोबाजीक परबेच्या निमतान 9 दिसांची ओत्मीक तयारी सुरू करता। आयच्या पयल्या नोवेनाचो विशय जावन आसा भुकेल्ल्यांक जेवण, तानेल्ल्यांक पिवण जावं बागिवोन जुजेवाज आमकां देख। दर एके मिसाचे भेटेन आमकां जेजूचे मांस आनी रोगोत शेवूंक मेळटा। जेजूचे मांस आनी रोगोत जावन आसा आमच्या ओत्मीक जेवण आनी सर्गींची वाट चलूंक घोटाय। आमच्या मोगा खातीर जेजून आपणाचेंच बलिदान करून दिलें। सान जुजे वाजाक ल्हानूच आसतना मिसाचे भेटेचो जायतो मोग आसलो आनी ताचो मिसावांचो वावर सुफळ जावंक मिसाची भेटूच जाली ताका इस्फुर्ती। हे मिसाचे भेटये उदेशी आमी जेजूक शेवल्या उपरांत ताचे भाशेन दुसऱ्या पासत आमकांच मोडून दिवंक सान जुजे वाजाचे मोजोतीन देवा बापाची कृपा आमकां मागुया। आमी आयज खेरीत भाशेन आमचे दिवसदीच्या पवित्र पुस्तकाच्या आनी सेवाधर्मीक वावरा खातीर आमी मागता।
तशेंच कानाकोना आनी गोवा वेल्या हे वाराड मिसान वांटो घेतात. ह्या मिसावां पासतूय ह्या नोवेनान मागुया. आयज कल्पना मतीन धरून हे पवित्रेतीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर थोडो वेळ आमच्या अपराधांचो आमच्या चुकींचो आमी उगडास करया. देवाची काकलोतीक उलो मारून म्हणया. हांव पत्की पदवेदार देवाक हांवें तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. बरो चिंतून तोराव सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत बाकीवून सदांच आंकवा मरेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक हांवें तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सवेस्परा देवा लागीं विरोधी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. मिसाची भेट देवान आपणाक उपकार फाव केल्ल्या खातीर देवाक दिनवासूंक भेटयता. हालेलुया आनी जुआंव मोंतेरो. तशेंच आमी आमची खासगी मागणी, आमची गोरसो, आमची देसावा घेवन ह्या मिसाचे भेटीन वावटो घेवंक ह्या पवित्र जाग्यार आमी आयल्या. सगळ्या भावार्थान बोगेज देवाची मजतीन ह्या वेळार देवाक सांगया. आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा पासत मागया. खास करून आमच्या जाणट्यां पासत पिडेस्तां खातीर, भुरग्यां तरणाट्यां खातीर मागया. वावराक लागून शिकपाक लागून घरांत पयस आसात तांचो उगडास करया. तांचे पासत मागया. जायत्यांनी आपणा पासत माग म्हूण तुका सांगलां आसतलें. तांचो उगडास करून तांचे पासत मागया. ह्या जाग्या पासत नयना परबो करूंक जायत्या जाणांचो सवकाळ हातबोट आसा. तांचेय पासत मागया. देवा, तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कऱ्या संत जुजेवासाचे देखीन आनी मुन्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमा पर्यान पावसळायली. च्या चाकरान तुजे देवीक उतर परगटलेले आनी सर्गींच्या संस्कारांनी पोसतले. तुजे पोरचेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो बाबाट ओदीक आनी ओदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां
आमकां कोर. ह्या मागता आमच्या सम्या शबुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव जे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणाक. बागयोन सुवामाचे पयले चिटीवेले वाचप. मोगाच्या अपुरबाईच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक करचो आनी जो कोण मोग करता तो देवा तावन सोलमला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटाक करूंक बोळी कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयला तो. देवाचें उतर हें. आमचो सबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां, सगलीं मुडयां. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्या नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे परचेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. सबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. पर्वताचेर लोकांक शांती उपसूं, दोंगराचेर तांकां न्यायनीत मेळूं. नितीन तो दुर्बलांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्र. ताच्या काळार वसतली प्रमाणीकपण आनी शांती. सोंद्रीम आसोसोर शेकान शेक तोखतली. एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्यापुऱ्यान, न्हंयचे देगेर तावन प्रितुमेचे शिम्या पर्यान चलतली ताची राजवट. सबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. शिवटमानाक सगलीं उबी रावुया. Sorvespora, soy sol. Sorvespora, soy sol. Sorvespora, soy sol. Sorvespora, soy sol. गरिबांक बरी खबर दिवंक कोयद्यांक सुटका परगटून सर्वेस्परान म्हाका धाडला. Sorvespora, soy sol. Sorvespora, soy sol. Sorvespora, soy sol. Sorvespora, soy sol. Sobe spotumce, sobe asum. Tumce sove asum. Marco Parmoni, Jezu Christace, Shohovatama. Mój matka sonia. Jezu नोड्यांतलो भायर सत्तला पुस्कोळ लोकांचो जमो देखलो आनी गवळी नाचल्या शेळ्या परी ह्यासे देखून तो तांकां सुरचुल्लो आनी तांकां सबार वस्तू तो शिकोवंक लागलो. चड वेळ जालो म्हूण पळोवन ताच्या शिसांनी लागीं येवन म्हणलें, ही स्वात एक सुरी. आजोबोर उशीर जालो. लागशिल्ल्या नोकरांनी आनी ग्रामांनी वचून आपणा जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर
तांकां धाडून दी. आनी परती पाळून ताणें तांकां सांगलें, तुमीच तांकां जेवंक दियात. आनी ताणें म्हणलें, तर वचून 600 रुपयांचे उंडे घेवन आमी तांकां खावंक दिवचे होय? आनी जेजून तांकां विचारलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? वचून पळयात. आनी चवकशी करून ताणें सांगलें, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. सगल्यांक चोंब्यांनी हिरव्या तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायात म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें. आनी 100 आनी 50 जोम्यांनी ती कुशीन बसलीं. तेन्ना 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातांत घेवन स्वर्गाक दोळे लावून ताणें आशिर्वाद घातलो आनी उंडे मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसां कडेन ते दिले. तशेंच 2 मासल्यो सगल्यांक वांटल्यो. आनी सगळीं जेवून दादोशी जालीं. उरलेले कुडके तशेंच उरलेल्यो मासल्यो एकठांय करून तांणी 12 कोरोण भरले. जेवलेल्यांतले दादलेच 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा बुडीनो, जेन्ना म्हणटा हांव कोणाचो मोग कोत्ता वेनेला सावन उतराच पुरो न्हय. जायत कडेन एक गिफ्ट येवचो पडटा, वो फुलांची भेट. तुका गायन करूंक जाता जाल्यार तूं गायन करतलोय, वो तूं त्या मनशाक एक बऱ्या जाग्यार घेवन वेतलोय, तांचे बरोबर वेळ सादतलोय. तुजो मोग, उतरांनी केल्लो मोग कोरणीन वो दिसता ते भाशेन तूं दाखयताय. आयच्या नव्यानाचो विशय होच मोग दाखोवंक न्हय म्हूण सांगूंक आमकां आपयता. हो मोग कसलो मोग? हो कोणाचो मोग? पयले वाचप सांगता ते भाशेन देव जावन आसा तो मोग. देव जावन आसा तो मोग. देव म्हणटाना हांव म्हणटा हांव त्रिएक देव. देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो. येते एक जण वेगवेगळो तांचो वावर, वेगवेगळ्या भाशेन तांचो एके भाशेन संबोन, पूण ते एक. आनी ताका एक कोत्ता मोग. गॉड इज लव. मोगान तेचे येतात. देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो. आनी तांचो मोग इतलो संपूर्ण, इतलो कंप्लीट. जेजू म्हणटा, जो म्हाका पळयता तो बापाक पळयता. हांव म्हजी खुशी करूंक येवंक ना, म्हज्या बापाची खुशी करूंक हांव आयलां. बापाक मानता तें करूंक जावन आसा म्हजें खाण आनी पिवण. जे परी हांव आनी बाप एक, तेच परी तुमी एक जायात. देव म्हणल्यार मोग. तूं आनी हांव कोण काय बाबा बुडीनो? उत्पत्तीचें पुस्तक सांगता ते भाशेन देवा मनशाक रचलो, आपल्याच सारक्याचो रचलो. पयलें जाल्यार म्हणला देव मोग, तर तुका आनी म्हाकाय देवान मोगान रचला. तुका आनी म्हाकाय देवान मोगान रचला. कशें कळटा आमकां देवान मोगान रचला? एका कुटुंबा वरवीं ह्या संवसाराक जल्माक आयलाय. कुटुंबान मोग कित्याक तो तुवें चाखलाय. एका कुटुंबान तूं मोगान वाडलाय. हो कुटुंब तुका देवाचो अणभव दिता. देवाच्या मोगान तूं वाडटा. एक कुटुंब देवाचो मोग आमकां उक्तो करता. भावाताची दारां उक्तीं करतात. आनी पयस सगळे भितर सरून जातुकडे मिसाची भेट, जातुकडे हेर संस्कारांनी आमी वांटो घेता.
देवाचो मोग आमी चाखता. जात घडये तुमकां रेतीर आनी वांटो घेवंक जायत घडये मागणी करूंक जी खासगी मागण्यान जायत घडये तूं प्रेयर म्हणून वेताय कपेलान वेताय देवाचो मोग तूं अणभवताय. पयस सभे उदेशी साक्रमेंताची जिविता उदेशी बायबल वाचून पयत पुस्तक वाचून जायते जाणां आमी वेळ काडटा. पयत पुस्तक वाचूंक उतराचेर नियाळ करूंक बरें प्रवचन आयकूंक देवाचो मोग. जात घडये थोडी म्हणटली फादर जांचे बरोबर हांव वावर कोत्ता जात घडये म्हजी शेजारी जात घडये वावराच्या जाग्यार जात घडये खंयसर हांव शिकता बरे इश्टागोत म्हाका देवान दिल्यात बऱ्या मनशा बरोबर हांव वावर कोत्ता तांचे उदेशी देवाचो मोग हांव अणभवता. देव म्हणल्यार मोग. बागेचो म्हणटा त्या भाशेन तुका आनी म्हाकाय देवान मोगार आसता. हाका लागून देवाक आमी ओळखूंक जाता कित्याक मोग आसा. एक वर्ते देणे पवित्र आत्म्याचे मोग आनी ह्याच मोगाचेर नियाळ करून आनी होच मोग आमकां दाखोवंक देव जावन आसा मोग जेजू ह्या संवसारांत आयलो. त्या दिसपाटी आमी नातालांची परब समरुंतल्या आनी ह्या काळांत आमी आसा क्रिस्त जयंतीच्या काळांत ह्या आयताराक आमी जेजूच्या परगटणेची परब समरुंबली. हो भुरगो जालो आसा देव एक राजा आनी एक मनीस. देवाचो मोग आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडूंक तुज्या आनी म्हजी सोडवण करूंक. लव pulls you towards the other. दुसऱ्याची ओढून हाडटा. देव मोग आपले रोसने सशी तो पावता. तुका आनी म्हाका होच देव पावता. त्याच वेळी तुवें म्हणटलें फादर होच देव म्हाका राखता सांबाळटा. दर फावटी हांव घरांतलो भायर सरता तेन्ना म्हज्या वावराक वेता शिकोवंक वेता तेन्ना तोच देव म्हाका राखता सांबाळटा परत घरा हाडटा. तर म्हणटलें फादर तोच देव म्हाज्या वावराचेर म्हाज्या शिकपाचेर आशिर्वाद घालता. नाजाल्यार म्हणटली फादर म्हज्या कुटुंबाचे देवान आशिर्वादान भरलेलो आसा. वेगवेगळे तरेन आमी पळयता हांव देवाचो मोग. ताका म्हणटा फादर जे मनीस म्हाका भेटतात ते जावन म्हाका देवाचे उपकार म्हाज्या आकांताच्या वेळार गोंयच्या वेळार ते पावतात. देव म्हणल्यार मोग आनी देव आपलो मोग जायते तरेन दाखयता. आमी उक्ते आसूंक गोंयचेचे टू बी ओपन टू बी रिसेप्टीव टू दिस लव. म्हाका कोणें फूल दिवंक जाता हांवें म्हणून जाता म्हाका नाका म्हाका आवडना. जेजून आमचो मोग केलो जेजू आमचे पासत मेलो देवाचें उतर आमकां वाटलें सर्गींची दारां आमकां उक्ती केली. आदायवेकूय तोच मोग देवान दिल्लो पूण आमच्यो सोगताय जात घडये आपलेपण जात घडये आमचें गर्व ह्या देवाच्या मोगाक आमकां बोन करता आनी आमीच आमकां देवा सोशिल्लीं पयस काडटा. देखो बाजूचा म्हणटा जो कोण देवाचो मोग करता ताच्या आज्ञा प्रमाणे जियेता देवाचे भुरगे ते जाता. आ देव ताका आशिर्वादान बोधता. देवाची आज्ञा एकल्याच देवाचो मोग करूं आनी आपल्या पेल्याचोय मोग करूं. होच मोग जेजू ह्या संवसारांत दाखोवंक आयलो जो मोग आपलो आनी बापा सोशी आसा. आपलें मुड्यारपण सुरू करचे आदी आख्खी रात सकाळ मेरेन जेजू माकड्यान सादतालो. कोश्टाक वेळा आदी लेखून आनी ह्याच मागण्याच्या बळान आनी आपल्या बापाच्या मोगान आपलो वावर आपल्यो पेकोण्यो आपल्यो मिलाग्री जेजून केल्यो. देवाचो मोग जेजूक आपलें मुड्यारपण
फुडें व्हरूंक बोळ दिता. आयज आमी आयकलां ह्या पावसाच्या लोकांक तो जेजू जेवण वाडटा. 5 हुंडे 2 मासल्यो. जाता म्हणटा फादर इतली म्हारगाय वाडल्या, जात घडी इतले त्रास आसा, भुरग्यांचें चोंक जाय, हें चोंक जाय, तें चोंक जाय, तरी पूण देवूच करता. आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालता. दर एक दिसा जर आमच्या मेजाचेर हें जेवण तयार करूंक, त्याच कडेन आमच्या भुरग्यांचें शिकपाक आमी आदार दिवंक पावता. देव दर दिसा आमच्या जिवितान मिलाग्री करता, कित्याक आमच्या कुटुंबांनी मागणी आसा. जाची तेसाची मागणी, जाता मिसाच्या भेटयेन वांटो घेवप, सुगंधायनी वांटो घेवप. देव आशिर्वाद घालता जेन्ना आमी ताच्या आज्ञा प्रमाणे जियेता. ताच्या आज्ञा प्रमाणे जियोप, ताच्या संबंधान जियोप. आनी तूं ताच्या संबंधान जियेता जाल्यार देवाच्या मोगान आसाय. यू शो दॅट यू लव गॉड एंड लिव बाय हीज कमांड्स. एकामेकाचो मोग करप. जेजून मिलाप करून दाखयली. आनी मिलाग्रोच न्हय, ताचें आख्खें जिवीत जावन आसलें मोगाचें जिवीत. Jesus himself was that love. देवाचो मोग. देखून दर एके मिसाचे भेटेन जेन्ना आमी पळयता तो उंडो मोडटा. मोगा खातीर जेजून आपणाकूच मोडलो, कुर्साचेर मोडलो. आनी दर एका मिसाचे भेटेन तो तुज्या आनी म्हज्या पासत मोडटा. हें आपलें जिवीत आमकां दिवंक. आमी सगळीं चुकता तेन्ना तो वळखून घेतले आमची असोगताय. मनीस कसो तुज्या म्हज्या भाशेन ह्या संवसारान म्हाका आयलो. दाखोवंक व्हरतेपण देवाचें मोगाचें. तेका म्हणटा देवाचो मोग मीत मेर नासतलो, शीम मेर नासतलो. जेजू जालो ह्या देवाच्या मोगाचो उपकार. आनी होच मोग दर एकल्याच्या आमच्या काळजान रिगयल्लो आसा. तुज्या म्हज्या जल्मा वरवीं आनी तशेंच उत्मीक जल्मा वरवीं पयसनाच्या दिसांत जेन्ना आमकां सगळ्या साक्रामेंतांची दारां उक्तीं जाल्यात, देवाचो मोग आमच्या काळजांनी घातलेलो आसा. आनी तशेंच हो आमचो गोंयचो पूत भाग्यो जुझेवास भुरगो आसतनाच देवाच्या मोगान वाडलो. दादाच्या मागण्याचें जिवीत एक देखीवंत जिवीत, आनी भोव करून प्रिती मोगाचें जिवीत, सेवेचें जिवीत. भुरगो आसतना शिकता आसतनाच आपल्या इश्टांक शिकूंक आदार दिवंक, मागणें करूंक आदार दिवंक. वाडलो आसतना की आपले आपोणे ताणें वळखून घेतले. देव म्हाका आपयता हो ताचो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक. एक बरो यादनीक जालो. आपलें यादनीकपण जावं जेजूक आनी सायबीण माय भेटयले. हांव म्हणटा आपली चीट डीड ऑफ बॉन्डेज ताणें बरयली. जेन्ना गरज ताणें आयकली ह्या यादनिकाच्या तोंडांतल्यान ह्या क्रिस्तांवांक आदार दिवंक आपलें मन ताणें तयार केलें. देवाचो मोग हांव जाता ते भाशेन परगट्टलो, भियेनासतना बोरभाशान भरून वेता जोरून वावर कोत्ता, पूण सदांच देवाच्या मोगाचेर पातयेवन. न्हय फकत परसा पूण तोय आपल्या जिवितान मिलाग्री अणभवता. ताका धरूंक सोदताले. देव ताका वाटयता. ताकाय पिडा जाता. देव ताका वाटयता. राजा लेगून ताचेर आड वेता. राजाक लेगून तो जिखून घेता. देवाचो मोग ताका लागून म्हणटा हांव लव कॅन ओवरकम एनी ऑब्स्टिकल, इवन एनी माउंटन. देवाचो मोग ह्या भाग्योन यादनिकाक फुडें व्हरता. तुका आनी म्हाका प्रितीच्या भाव भयणीनो होच देवाचो मोग दिल्लो आसा. लव इज समथींग दॅट यू गिव इट अवे एंड इट कम्स बॅक टू यू.
एक बरो गोरकार, एक बरी गोरकांत जा. एक बरो बापूय वा आवय तुजा. एक बरो पूत, एक बरो भाव वा भयण तुजा. देवाचो मोग तूं दाखयताय. एक बरो शेजारी तुजा. दुसऱ्याच्या आदाराक पाव. आमोगरा म्हणटा हांव कोविडा वेळार आमी खऱ्यांनीच आमचें क्रिस्ती बाबा दाखयलो. जेन्ना गोंयचेक पडलेल्यांक आमी आदाराक पावलीं. म्हणल्यार आमच्या रोगतांतूच आनी आमच्या सैमांतूच देवाचो मोग आसा. देवाचो मोग आमी दाखोवंक गरज. भाव भयणीनो, देखून आयचो विशय भुकेल्ल्यांक जेवण दिवंक, ताणेल्ल्यांक पिवंक दिवंक, भाग्यवन सेवा आज आमकां नमुनो. आमचे भितर आसा भाव भयणीनो हो देवाचो मोग, पूण आमी दाखोवंक गरज. वी हॅव टू मेक इट अ लायफ बाय अ लायफ्स. हे मागणेचें जिवीत इज द फर्स्ट प्रिंसिपल. तूं देवाचो मोगान आसाय जाल्यार देखून भाव भयणीनो तुजे मागणे, खासगी मागणे, कुटुंबीक मागणे घरात सांबाळात. दुसऱ्यांक शिकयात, भोव करून आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक. आमचो मोग आमी दाखोवया जेन्ना आमी आमच्या शेजाऱ्यां बरोबर जेयता, समुदायान जेयता, तेवूय गरजेचें. दर एक भाव, दर एक म्हजी भयण जावन आसा ह्या जेजूचो उपकार. श्रेश्ठी सवे आमी देवाचो मोग अणभवता. शांत, विविध तरेन, वेगवेगळे वर्साची सोवणी, जनावरां, तांचो सोबीत आवाज. ताजे म्हणटात फादर ह्या जाग्यार आमकां येवन बरें दिसता. श्रेश्ठी बरोबर आमी देवाक वाखाणूंक पावता. देवाचो मोग. तशेंच देवाचो मोग तुकार म्हाका ओडटा. जी आमची भाव भयणां आसात, गोंयचेक सांपडलेले आसात वेगवेगळे तरेन, न्ही फकत आर्थीक वाटेन पूण तशेंच एकसूरपणां. वो जांकां भायर आयलोलीं आसात, तांचो कोणूच ना, असल्यांक बरबासो दिवंक देवाचो मोग तुका आनी म्हाका आपयता. देव म्हणल्यार मोग. हाजो तुवें देवाक अणभवलाय, तें जिवीत मोगाचें जातलें. हो मोग कसो दाखयतलें? जें ओत्मीक जिवीत, तुजें समुदायीक जिवीत, तुजें कुटुंबीक जिवीत, आनी तशेंच तुजें प्रिती सेवेचें जिवीत. उगडास करया. मिसाची बेड सापल्या उपरांत जेजू म्हणटा, हांवें तुमकां देख दिल्या, तुमी वचात तशेंच करात. बाकी सेवा जाणूय ही आज्ञा आपल्या जिवितान पाळ्ळी विस्वाशीपणी. देखून आमी ताका मान दिता. तूं आनी हांवूय ह्या आज्ञा प्रमाणे जिवंक प्रिती मोगान बोललेली मनशां जावं. त्या मिसाचे भेटीन देवाची कृपा आनी मुसूक आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आज देवाच्या मोगाचेर पातयेवन काय आमची मागणी बापाक उबारया. आमचे धर्मीक फुडारी आपले पोरजेक सदांच बरो तो चोरव दिवंक आपल्या प्रवचनां आनी सेवा धर्मीक रिती वरवीं पोरजेची सेवा करूंक वावुरतना तांचे सेवे उद्देशी पोरजा भावार्थान वाडोवंक तांकां बापाची मजत मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. आमचे राजकीय फुडाऱ्यांनी समाजाच्यो आनी खास करून गरिबांच्यो आनी अस्कोतांच्यो गरजो ओळखून तांकां गरजेच्यो सवलती म्हणल्यार उदक आनी जेवण खाण फावो करूंक फाटीं सरना तांकां बापाची कृपा मागुया. आमी लौकीक भावाती जण एकल्या सवें भोव करून
गरीबां आनी ल्हाना सवें जेजूचो उपकार पळोवंक आनी तांकां जाता ते भाशेन आपलो आदार दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या देवान बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. आयज आमी केरीत भाशेन मागता दायसिजाच्या पवित्र पुस्तकाच्या आनी सेवा धर्माच्या वावरा खातीर. ह्या वावराक लागू जातल्या केंद्रांनी वावुरतेल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर सुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. आयच्या दिसा काणकोणा आनी गोवा वेला ह्या दोनूय वारादांतले यादनीक तशे म्हत्वाची आनी फिरगोजकारां भाव भयणी बरोबर आपली रोमाऱ्या घेवन ह्या नोवेनांत भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वारादाच्या वावराचेर बापाचो सुभाम आशिर्वाद फावो जावंक बापा लागीं मागुया. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. दर बापा तुझ्या मोगान तुजो पूत आमकां दिलोय. जेजू देशी तुज्या संबंदान आमी वाडूंक आनी तशेंच बाकी सेवाजाची मजतीन आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद फावो जावं. सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार म्हूण आमच्या लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमची दाना याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया ना आमचे लागीं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पदिता देव बापा मानता तशें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, सावजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काराच्या माना तुका आमी भेटयता त्या ह्या देड्यांचेर कोणवलायन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गींचें जेवण खाण करून दी. ही तोळकासांनी ही देणी भेटून आनी जेवण खाण घेवन आमच्या दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. ह्या मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचें सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां पारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो
आनी आमच्या फायद्याचो जिजेवास तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक जे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय ताची पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देव दिता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती करता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोत तूं स्वर्ग आनी संसार बदला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय उत्सर्गीत तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्र पडाची चोर जे पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोप्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचच्या आदीं ताणून घेतलो कदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सगळेच घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेचपरी जेवचा तो सळकास घेतली तुका नव्यान दिन वाचतो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सगळेच घेयात आनी पियेयात ही म्हज्या रोगताची कावज नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसडे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात बाबा ताचो गूट पोरगोटुया सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरून ताव तुझे पुनर्जीवन आमी पोरगोटाव तुझे शेड्यात आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवन पडाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आलो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कावज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रोगो शेवतल्या आम्हा सदस्यांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पितमीचे विस्तावलेली तुजी पवित्रविचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीन बापा फिलीप आनी सिमियोन आमच्या गोली बापाक आनी सगळे यादिका बाळका बरोबर तिका प्रिती मोगान वाळय पुनून शिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यात ते आमच्या बाबणीची काकूत कर तांकां आनी तिचे स्टेगोरीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोल जोलिमीत मोकामोल पळोवंक फाव कर आमो समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवची माये सांगती बागेन दोम दुतां आनी सगल्या तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासना चुकांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सो पवित्र बापा सो वंदन आनी वैभव तुका सासाच्या सासाक आमेन देव म्हणल्यार मूग होच मूग तुका आनी म्हाका वांटूंक जेजू ह्या संवसारांत जल्माक आयलो दर एक दिसा हो देवाचो मोग आमी अणभवता आनी हे सोबीत मागणें
हेच आमकां दाखयता. तो ताणें शिकयले प्रार्थन ह्या वेळार सगळीं एका स्थळान हे आमच्या मोगाळ पापाक आमी उबारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सबस परस वायटांतली आमकां निवार, दया करून जिविता सबस्का आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान ओतरेकता. तर आमकां शुदार काकलुतीन सूर पातकाल्ली सुटोय आनी सूर आकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटी पोरगी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, व तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो येताय आनी रासवो चलयताय सासच्या सासला. आमेन. समे शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शिडी, संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिळेच्या जेवणान वांटो घेता ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शिवूंक फुडें सरतना गीत गावया, तुका आमची गरज. She
सोशे साने तोशे आमी तुका आमची गरज जेजूस सोडनारा तकलेक सोशे साने तोशे आमी तुका प्रार्थया. सर्गींचे बापा, सांजे वासाक मान दिवन ह्या दिसा संतोसान आमी घेतल्या त्या पवित्र जेवणा वरवीं तेजे देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवे बोळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणींचे सवणीचो हुस्को धरून शुभोत्तमान पोरगोटून धीरान आमी फुडें वच अशें कोर. त्या तुज्या पुता जेजूची नांवी. अशें बसत. आयज आमचे मदें येवन इमिसाची भेट वयली आनी देवाचें उतर आमकां पुरगोटलेल्या पासत आमच्यान सांकवाळच्या पातकुराक फादर रोपलंड मास्कारेन्स हाका आनी त्याच बरोबर सोह बलिदानांत वांटो घेतल्या एरियादनिकाकूय आमी दिनवासतांव आनी देवाचे उपकार आमी आठयता. तुमकांय सगल्यांक सुरवातेकूच एमिसाचे भेटेंत आमी येवकार दिला आनी आतां कितें भाशेन दिनवासतांव एमिसाचे भेटेन बरे भाशेन वांटो घेतल्या पासत तेच भाशेन आमचींच बाबा भयणां सांकवाळचीं जायचो आमकां आदार करतात भितर भायर सगल्याक तांकां आमी आदी फुडें दिनवासतांव आनी होच आदार आमी तांचो आशेतांव देतांव. ही नोवेलांनी परोप जायसर तशी बरी आमची वाचपां करूंक जावं आमची कोयर करपाक आनी हेर मांडावळ करपाक आमकां आदार दितल्यांक सगळ्यांक आनी फुडेंच आमी दिनवासतांव. कांय कळोवन येवं आमच्या नोवेना विशीं. आमची आयज नोवेना सुरू जाता ती 15 तारखेर आमी सोंपयता आमची नोवेना आनी आमचो नोवेनाचो वेळ सकाळीं 6, 7:30, 9:15 रोमारीचे मीस कोंकणी भाशेन, सांजे मिसान 4 हे रोमारीचे मीस आनी 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें. आयतारा दिसा नोवेनाच्या दिसांनी ल्हानसो बदल केल्लो आसा तो तुमी नोंद घेवची. जानेराचे 12 आयतार पडटा देखून मिसा 5, 6, 15, 7:30 तेच परी आयताराक 11 वाजता हिंदी भाशेन मीस जातलें जाल्यार 2:15 वाजता तामीळ भाशेन मीस आसतलें. कितें भाशेन 12 तारखेर आमी जाणा आयतार पडटा ते दिसा एकूच आयतार आसा आमकां ह्या नोवेनाच्या दिसांनी. म्हणटकूच खेरीत पिडेस्तां पासत जाणट्या पासत हे आमी मीस भेटयता. 9:15 रोमारीचे मीस म्हणटकूच पिडेस्तांक आमी तेल आमी लायतले तांच्या ह्या खेरीत मिसाक तांचे पासत आमी मागतले. म्हणटकूच त्या दिसा आमी जाणा वर्साच्या वर्सा आमी पेज दिता सगळ्या लोकांक ह्या मिसाक. म्हणटकूच आमकां पेज आसतली आमचें कॅन्टीन आसा
ती सुवातेर म्हणटकूच ती आमी बावार्थान घेवनची बागेवन जुजेबाजाचें खालतें चालतें जिवीत नियाळून 16 तारखेर आमची परब वर्साच्या वर्सा ह्या वर्सा तेच भाशेन आसतली आनी मिसाची मांडावळ एपोरी 5, 6, 7, 15 8:30 दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता आमचेच आर्चबीस आनी त्याच बरोबर आदारी बिशप आमचेच आसतले हे मिसाचे भेटेन त्या उपरांत आमी उगडास कोता 12 वाजता वर्साच्या वर्सा मीस कोता तशेंच मीस आसतले ओरातोरींत बागेवन जुजेबाजाचे 12 वाजता 4 वाजता कोंकणी भाशेन मीस आनी 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस आसतली हे मीस सोंपल्या उपरांत 7:30 सुमार आमी सुरू करता आमची कुमसारां कोणाकूय कुमसार जावपाक जाय जाल्यार तुमी कुमसार जावनचे आमची कुमसाराची मांडावळ हे सायडीन आमी केल्या तेच भाशेन आमचे स्टॉल आहात थंयसर आमकां मिसां दिवंक उपकार मागणी विनंती दिवंक देणगी डोनेशन दिवपाक जाता तेच भाशेन बागेवन जुजेबाजाचो कॅलेंडर जो वर्साच्या वर्सा आमी काडटा थंय ह्या वर्सा विक्रेक आसतलो मागण्याचो जेलो हें पुस्तक आमी विक्रेक दवरलां गेल्या वर्सांत तें आमकां विक्रेक आसतलें ज्या पुस्तकान आमकां सगळी मागणी जी आमी करता आमच्या घरांनी ती एकाच पुस्तकान आमकां मेळतात तेच भाशेन फर्स्ट एड सेल आसा ताचोय बरो फायदो जाय तेन्ना तुमी काडचो तशेंच पिवपाक उदक टॉयलेट्स फेरी आनी सेंट जोसेफ वाज कॅन्टीन आमचे सेवेक आसा नव्यानाच्या दिसांनी ते परबे समयार आमी जाणा वर्साच्या वर्सा आमची सांतवार आमी उक्ती दवरता लोकांक बेट करपाक म्हणटकूच सांजे 7:30 ते 1 वाजो पर्यंत ती सांजे 3 ती 7 वाजो पर्यंत ही उक्ती आसतली आमी वचून थंयसरूय बेट करपाक जाता कुडीत कोत्ता कोणाकूय वाचपा मागणी सुरवातेची उतरां करूंक दिसता खोशी आहा जाल्यार तांणी मातशी साक्रिस्तीन सिस्टरींक आदी फुडेंच वचून मेवची अदीक करून आदल्या दिसा मेवल्यार मिसाचें बरें आदीं आमी मेळोवंक जाय कोणाकूय सांडलोली वस्त कोणाची कसली मेळ्ळ्या जाल्यार तुमी हाडून आमकां साक्रिस्तीन गमोवचें हे आनी हेर सगळीं आमची मिसां युट्यूबाचेर आमी घालता पूण अदीक करून 9:15 मीस आनी सांजे 4 वाजता मीस आमकां पळोवंक मेवता CCR टीव्हीचेर लायव्ह आमची वॉलंटियर्स आमकां मातशीं सुचयतात तेन्ना आमी मातशें तांचें आयकूंक जाय कित्याक हें सांगता ताका आमकां सगल्यांक मातशें पयस बसपाक मातशी संवय आहा पूण म्हाका खोशी भोगता आयज आमी सगळीं लागीं आसा हे भाशेन आमी आमच्या वॉलंटियर्सांचें आयकता आनी आयकूंक जाय कित्याक हें गरजेचें जितली आमी देवाक लागीं हांव तितलो देव आमचेर आशिर्वादूय घालता म्हणटकूच आमी मिसाकूच आमी पयलीं लागीं बसूंक शिकुया उगडास कोत्ता आमचें आमी जाणा हें पेंडॉल घालपाक आनी फुलां घालपाक आमकां वर्साच्या वर्सा जायतो खर्च आमकां जाता आनी वर्साच्या वर्सा तुमी आमकां जायतो आदार दिला हातूंत कांयच दुबाव ना म्हणटकूच तुमच्या आदाराचेर आमी फाटीं येता आमकां तुमकां कसलोय आदार आमकां दिवपाक जाय ह्या बाबतींत फुलां बाबतींत पेंडॉला बाबतींत तुमी खोशे मनान दिवंक येता तेच भाशेन आमी उगडास करता आमचो ऑडिटोरी रूम आहा जुजेबाजाचो ह्या भाग्यवंताचो जशें कोणें आमच्या सिस्टरींचें कॉन्वेंट आसा हो रूम मातसो दुरुस्ती करपाक जाय ताचें मातशें जायतें काम आहा म्हणटकूच तें आमी करपाक आमचे मतीन आसा ह्याय बाबतींत तुमकां आदार करपाक जाय जाल्यार तुमी तुमचे डोनेशन्स तुमी कावंटराचेर दिवं येता सगळीं उबी रावया सवेस्पो तुमची सवे आसूं तुमची सवे आसूं आसूर परिदाती बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन वसुद्यात क्रिस्ताचें मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार भाग्यवान जुजेबाजाचें नोवेनाचें मागणी आमी बरोबर करुया म्हजे फाटल्यान तुमी म्हणचें न्हय पूण बरोबर आमी म्हणुया मोगाळ बापा तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशांच्या काळजांनी वोंपलें ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवकाक भाग्यवान जुजेबाजान पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवानपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोश्ता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता
आमकां कितें जाय तें ओगीच आमी मागुया. हे आमी मागणें कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जुजे वाजा आमच्या बाबा. Tuci mosok pawon saksi diuci supapat pusru urbebor angka sakor susevaza amcha baba tuci pasok argamoy ma Bapa Jesu povitrat mea Argamoima sasna Susevasa amcha baba Duce paso Argamoima Baba Jesu povitrat mea Argamoima sasna